ही आता आमकां क्रॉस करपाक जाय आणि आम्ही जेन्ना येयल्ले तेन्ना हे कांयच नासलें, सामकें बारीक फ्लो आसलो आणि आता आमकां वाडला फ्लो. आता कशें वचप तें कळना. एक सिरियस सिच्युएशन. आम्ही सगळे हांगा बेंजामीन, सारांश, रघुराज, अनुज आणि विरेश सगळे हांगा बजारा सकला वॉटरफॉलान शिरकलात आमी आणि आमकां हांगा आमी रेस्क्युअराची वाट पळयता. नमस्कार, हांव सौ सिद्धी प्रभू, सांखळी म्युनिसिपालिटीचे सद्या नगराध्यक्ष आसा. म्हजें डिजायनेशन इतल्या खातीर सांगता की म्हजे कडेन हॉनरेबल CM सराचो वरदहस्त आसा. कांयशे आमचे कडेन पावर्स आसात, तरी हांवें काल जे सिच्युएशन हँडल केलें किंवा फेस केलें ताजे वरसून हांव एक सर्वसामान्य पॅरंट्सांची सिच्युएशन कितें जातलें जेन्ना आपली भुरगीं घरांतलीं आमकां सांगनासतना वॉटरफॉलाचेर ट्रॅकाक वतात, अजिबात इन्फॉर्म करना आनी शेवटी प्रश्न हो पॅरंटिंगाचेर येता की आवय बापायचें लक्ष ना. तर म्हजो अनुभव सांगता, काल दनपारचे लागीं लागीं एकांक म्हजो भुरगो घरांतसून गेला, तो रातचो 10 पर्यंत कांयच फोन कॉन्टॅक्ट ना. हांव ट्राय करतालें. पयलीं मातशें हांवें चिंतलें की खंय लागींचोच गेला आसतलो, पण जसो टायम वता वता जसो टेन्शन आयलें आनी तातूंत मागीर म्हाका रातचो फोन आयलो की ताज्या बरोबर आनी 6 भुरगे ना. सिद्धी, तुजो चेडो भितर आसा, तूं प्लीज कितें तरी कर. खूब पॅनीक जालें हांव आनी मागीर शेवटी म्हजे इश्ट आभा आनी दत्तराम चिमुलकर हांकां उलो मारलो, जे म्हाका सदांच संकट काळाक सदांच असतात. तांच्यांनी ऑनरेबल CM सराक सांगून किंवा बाकीचे आमचे RTO पारोडकर सर, मागीर आमचे थळावे PI कडसून हांवें लोकेशन मागून घेतलें की ह्या नंबर खंय ट्रेस जाता तो पळय. कळ्ळें म्हाका की केरी, विर्डी, महाराष्ट्र अशें दाखयता म्हणून. सो तेज्या प्रमाणे आमी फुडें केली सुरवात आनी ऑनरेबल CM सराचे इंटरव्हेनान जायते बेगिना कळ्ळें की ते बाबा विर्डी सकला जो धबधबो आसा थंय खंय तरी त्या सायडीक आसात भुरगे आनी कळ्ळें की सिच्युएशन पॅनिकींग आसा. म्हणून म्हजो मिस्टर गेलो, लागीं लागीं 25 किलोमिटर चल्ले, तांचे बायक्स तांकां मेळ्ळो, परत 25 किलोमिटर आयले कारण ताचो फोन ना कांय ना. येवन इन्फॉर्म करपाक बाबा पुलिसाक की रेस्क्यू तुमी धाडा म्हणून केलें सगळें. आनी आवय सगळ्यो हांव तशें आमी जेन्ना सोशल हितून आसतना खूब अशी सिच्युएशनां पळयल्लीं आसता, तशें धाडसी पण बाकीच्यो आवयो ज्यो रडटाल्यो किंवा तातूंत हांवेनूय जें फेस केलें, जरी स्ट्रॉंग आसलें जेन्ना आपल्याचेर येता पळय तेन्ना कळटात म्हणटा तशें ना ते विचार तकलेन, ना ते बुडले आसतले काय, कितें जालां आसतलें काय. आनी तेतून ती एरियान हिस्त्र जनावरां आतां कारण उदक ना, जंगल तोडणी जाल्यार लागीं पावल्यात, सोरोप जावं थंडीन गारठून कितें जालें आसतलें कारण कांयच उरूंक नासलेलें तांच्यांनी, फक्त एका आनी जेवण नासतलें बिकॉज रोखडे येतले म्हणून गेल्ले आसतले. सगळे विचार आयले कितें जालां आसतलें. आनी भुरगे सगळे तशेंच मॅच्युअर 19 इयर्स ऑफ एज ग्रूप पंगड आनी टॅक्निकल म्हटल्यार सायन्स स्टुडंट्स. सो थोडें नॉलेज आसलें तांकां, पण शेवटी उज्या कडेन आनी उदका कडेन फकाणां उपयोग ना. आनी पळया आयज कालचे हांव झेनझीक सांगता, तुमी हें सगळें सिच्युएशनां पळयतात तुमी 5 मिनटां पयलीं उदक फक्त पांया पुरतें असलें, धोपरा पुरतें तें बुडटा तें जाता 5 मिनटांनी आनी व्हांवून वता. सेम सिच्युएशन ह्या भुरग्यांनी फेस केलें म्हणून ते थंयसर ट्रॅप जाले. सेम सिच्युएशन. तांची बुद्धी बरी म्हणून तांच्यांनी उदक पार करपाचो प्रयत्न करून तांकां कळ्ळें, अनुभव आसा की बाबा आमी व्हांवतले कारण तांच्यांनी एक व्हडलें हें घातली फानी आनी टाप्प करून त्या कायनेटीक म्हणजे फ्लो आसलो एनर्जी तातूंत ती उदकाच्या फ्लो करंटान ती तुटली. ताजे वरसून तांकां कळ्ळें की कितें आपलें जावं येता तें. आनी ताज्या पयलीं अशें म्हणटात की कर्नाटकांतल्या एक टिमींतले 2-3 जाण उदकसून व्हांवल्या, पण फुडें मे बी ते सर्वायव जाले आसतली. ती सारकी परफेक्ट न्यूज ना. आनी ह्याच जागेचेर कितले वर्सां पयलीं असो एकदम येचकीत फ्लो येवन भुरगे मेल्ले आसात. आनी हांव तुमकां सांगता, आमचें नशीब बरें भुरग्यांनो की काल रातभर पावस पडूंक ना, जाल्यार अक्षरशः खंयचीच टीम वचची नासली. आमकां हेलिकॉप्टरां मागोवची पडटली आसली. ते खर्चीक जातले ते वेगळे, पण अवेलेबिलिटी आसतली आयकना. आनी सर्वसामान्य आवय बापायनी भुरग्यांनो कितें करचें. तुमकां कितें दिसता आयज झेनझीक आमी आवय बापूय अल्लड आवट म्हणजे मागासलेले, आमकां अक्कल ना, आमी तुमकां आडयतात, आमी ब्रॉड मायंडेड न्ही अशें तुमकां दिसता आनी तुमी पॅरंट्सांक आयकना. लक्षांत दवरा, आमी सुद्दां त्या टिनेजींतसून गेल्लीं आसात, अनुभव गाठी घेतलेले आसता. तेन्ना तुमच्या पर्यंत हें अशें जावचें न्हू म्हणून आमी कॅरफूल रावता आनी तुमी आयकनात.
वचपाचें आसा ट्रॅकिंगाक प्रोफेशनल ट्रॅक करात ना म्हणना, निसर्ग साज घालतात, एक्सायटेशन आसता ते एजींचेर, रक्त सळसळटा, पण ट्रॅकिंग प्रोफेशनल आसा तेका चला. पेरंट्सांक सांगा आपल्याक वचपाक तूं येता किंवा एक प्रोफेशनल ट्रॅकर आसा जाल्यार आमकां सांग, 2 पयशे वतले, पण रिस्क घेवं नाका. हांवें काल जे रातभर शेवटी सगळें सोडून देवा म्हऱ्यान बसून म्हाजी जी मनस्थिती जाल्ली तुमकां म्हजे तोंडा वचून कळटलें ते देवा सायबा. हांव चिंत्ता की जेन्ना वायट दुसऱ्याचें सिच्युएशन आवय आयकता तेन्ना तिजें काळीज आनी तिका कितें जाता असेल ल्हानाचें भुरगें व्हड करतना. सो भुरग्यांनी प्लीज अंडरस्टँड करा. आनी टी व्ही दाखयणाऱ्यो डेंजर गजाली आपल्यो केन्नाच जावचे ना. आपूण सेफ अशें चिंतू नाका. म्हज्या भुरग्यांनी सुद्दां ह्या 6 जाणांनी चिंतूंक नासलें की टीव्हीन पळयलें तेंच सिच्युएशन आमी पळयलां म्हणून. तांकां जेन्ना ते रेस्क्यू करपाक गेल्ले तेतून हॉनरेबल CM सरचे गायडन्स, PI राणेची टीम, खासा करून श्रीपाद गांव जे फायर ब्रिगेडीन आसा, कारण ते थंयचे थळावे केरीचे असल्या कारणान तांकां सगळ्यो वाट्यो खबर आसा. ते स्वता 5 जायसर 6 जायसर आनी म्हाजे साखळेकार भाव खूब जाण आसलेले. आपले घरचे कितें ते नाल्ल बीन अक्षरशः देवाक दवरून आंगवणी करून सगळे जाणां गेल्या. तेन्ना कळटा आपले ऋणानुबंध कितें आपूण डेव्हलप केल्ले आसता ते सोसायटी बरोबर. पण एक केपेबल वुमन जेन्ना हे फेस करता तेन्ना एक सर्वसामान्य आवयची परिस्थिती जेन्ना तिचे कडेन रातचे कोण कॉन्टॅक्टाक ना, कांय ना, भुरग्यांना त्या आवयची आपल्या परिस्थिती कितें जातली आनी देव न करून आयज वायट पळोवंक मेळल्यार कितें जातली, अक्षरशः पिशें जावपाचें नाल्यार स्वताक शूट करून घेवपाचें अशें सिच्युएशन आसता तें. प्लीज तुमी अंडरस्टँड करा. आवय बापाय बरोबर फटिंगपणां करूं नाकात, तांकां सांगल्या शिवाय वचूं नाकात. आनी कितें जर करपाचें आसा जाल्यार प्रोफेशनल ट्रॅक करात आनी आवय बापायक सांगून आवय बापायचें आयका, ही नमळ्याची विनंती. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव अंगद कामत. काल 28 जून आमी दनपारा 2 सुमार टोटल साखरेचे 6 जाणां वज्रा सकला वॉटरफॉलाक गेल्ली. सो आमी 2 सुमार थंय पावली आनी थंय वता जाल्यार आमकां धोपरा सकयल उदक आसलें. सो आमी वयर गेली आनी वयर मागीर प्रेशर सारको वॉटरफॉलाचो वाडपाक लागलो. सो आमी बेगीन सकयल देवली. पळय जाल्यार उदक सामकें हांगा पाविल्लें तोंडा मेरेन. सो मागीर आमी क्रॉस करपाची रिस्क घेवंक ना. सो थंयच रावले कोण रेस्क्यूची वाट पळयत आनी आमी रातभर रावले थंय सुशेगाद. आनी रातचे मागीर 5 सुमार आमकां व्हरपाक आयले. सो आमकां स्पेशल थँक्स टू डॉक्टर आमच्या गोंय राज्य मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. तांच्यांनी स्पेशल गोंयच्यान आनी महाराष्ट्राच्यान फायर ब्रिगेड धाडली आनी रेस्क्यू टीम धाडली आमकां रेस्क्यू करपाक. साखरेचे भुरगे आयल्ले आमकां रेस्क्यू करपाक आनी घरा सामकी पॅनीक सिच्युएशन जाल्ली. सगळ्यांच्या घरा सामकें बोवाळ जाल्लो आनी सगळे भिल्ले. सो हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की पावसाच्या दिसांनी असल्या जाग्यार हांगा वचचें न्हय. एंड इफ वता जाल्यार फूल अशें प्रोफेशनल ट्रॅकिंग ग्रुपांतल्यानूच वचचें. तांचे कडेन सगळे इक्विपमेंट आसता. आमी केन्ना चिंतूंक नासले जातलें म्हणून, बट आमी सुशेगाद सेफली वाचले. देव बरें करूं. थंय कसो एक्सपिरियन्स जालो? रातभर कितें केलें तुमी? रातभर आमी अशें एक टॉर्च पेटोवन दवरली आनी सगळे अशें लागीं बसले मातशी गरमी जावपाक, कित्याक कुडकुडपाक जायना म्हणून. आनी अशें हालचाल करीत उलयत रावले कित्याक पांय मागीर मुयेंतलो घट ते जावंक जायना म्हणून. एंड आमी रात मेरेन रावले अशें रातभर पावस पडूंक ना. तो एक प्लस पॉयंट आसलो आमकां. एंड आमचो प्लॅन आसलो की जेन्ना सकाळ जातली, सुर्याची किरणां पडटली तेन्ना आमकां सगळें दिसतलें आनी आमी सुशेगाद वचपाचें म्हणून. बट तितल्यान रातचेच आमकां आमचे रेस्क्यू जालो. सो कोणें रेस्क्यू केला तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार, माझं नाव सारांश. काल आमी 6 जाणां एक्चुली वॉटरफॉलार गेल्ले आनी अशेंच मजा करपाक म्हणून गेल्ले. सो आमी चलता थंयसर लायक कांयच उदक नासलें, कांय नासलें, सुशेगाद आमी गेले. अशें कांय आयडिया नासली आमकां. सो आमी गेले थंयसर पावले वॉटरफॉला कडेन आनी वॉटरफॉला कडसून आमी सगळे पळोवन येता म्हटल्यार इतलो व्हडलो फ्लो जालो थंयसर की आमकां क्रॉस करपाक डिफिकल्टी पडली. आमी क्रॉस करपाक गेल्ले जाल्यार आमी उठ्ठा आसले थंयसर. सो आमी कितें केलें, आमी रिस्क घेवंक ना. आमी थंयसर रावले मातशे आनी चिंतलें की कोण येतले जाल्यार एटलिस्ट तो फ्लो कमी जायत जाल्यार आमी एटलिस्ट क्रॉस करुया म्हणून. पण रात जाता म्हटलें तरी फ्लो कमी जावंक ना, कसोच कमी जावंक ना. सो आमी चिंतलें की आमी त्या दिसा खूब रावले. सो मागीर 5 सुमार आमची रेस्क्यू टीम येयली, फायर ब्रिगेड बी येयले आनी आमचे साखरेचे कोण येयले आमकां रेस्क्यू करपा खातीर. सो हांव सगळ्यांक पयलीं तांकां थँक्यू म्हणपाक सोदतां. आनी एक सगळ्यांक एक इन्स्ट्रक्शन दिता की तुमी पावसाच्या दिसांनी कोणाक धाडया नाका असले जाग्यार आनी वयपाचें.
खंयचो खंयचो तो वजरी व्हिडिओ वजरी वेल्डी वजरी व्हिडिओ वजरी सो सिद्धी प्रभू चेअरपर्सन साखळी मुद्दम डिझायनेशन सांगता कित्याक म्हाजेर जर हो प्रसंग येता जाल्यार पेरंट्सांची कितें मनस्थिती जातली दुसऱ्यांच्या आयुश्यान डिफिकल्टी येतकूच एडवायस करपाक व्हेरी इजी आसता पण कालचो हांवें दनपारचे 1 ते आज सकाळची 6 पर्यंत कसो दीस काडला पळय तें म्हाका खबर ना की चलो म्हणजे 2 पासून भायर सरलेलो लोकेशन रेंजीन नाशिल्लो फोन लागना तरी येतले म्हणून घालमेल फोन लागना म्हणटकूच सांज जाली रात जाली सांजची 8 जाली 9 जाली 10 जाता म्हणटकूच मात्र पाशे सोंपले की भुरगोचे ना शेवटी मागीर आपली तो तेंच्या पेरंट्सांनी म्हाका फोन केले 6 भुरगे आमच्या साखळीचे फोनी केले खंय आसा तेन्ना मात्र पॅनिकींग सिच्युएशन कितें तरी वर्स आसा म्हणून कळ्ळें मागीर तकल्यो मातशे यूज करून ऑफकोर्स आमच्या कडेन छत्रछाया ऑनरेबल CM सराची आसा म्हणून आमचे आभाची मुलकर कितें आसत जाल्यार उल्याक म्हणटा तरी म्हजें सोल्युशन ताका हांवें सांगलें फोन करून आबा अशें जालां रे म्हणून तातल्या भायर म्हजो घोवय गेल्लो आपल्या प्रमाणे कारण म्हाका आमचे जे PI आसात दिवचलचे राणे तांकां हांवें सांगलें मातशें लोकेशन ट्रेस कर म्हणटकूच रेवणा पर्या विडी महाराष्ट्रा अशें तें लोकेशन सो तो एक क्लू तरी मेळ्ळो म्हणजे थँक्स टू द टॅक्नॉलॉजी सो त्या हिसपान म्हजो घोव गेलो आपली एक टीम घेवन आबा स्वता तेणें आपली बुद्धी वापरून RTO चेक नाक्याक पोस्ट केलो की चोल्लाचे चेक नाक्याचेर भुरग्यांचे लोकेशनां दिसता की तोंडां दिसता एटलिस्ट ते चोल्ला गेला काय ह्या विडी महाराष्ट्रान गेला पण कळ्ळें चोल्ला ना म्हणटकूच विडी आनी आमचे बाजारकार सगळे देवाचे नाल म्हणटा तशें दवरून सगळे ह्या 6 भुरग्यांच्या सोदपाक सबंद रात जागले आनी मागीर तांकां सकाळी संक म्हटल्यार घरा रेस्क्यू करून हाडला पण आयज हांव बिंदास आसा पण एक आवय म्हणून म्हाजी सिच्युएशन कितें मनस्थिती जाल्ली शेवटी सगळे गिव अप करून देवा फुड्यान हांव अखंड नामस्मरण करपाक बसलें की कितें हांव आतां फुडें पळयतलें काय म्हणून आयज तो आयल्या बरोबर चलो भुरगो म्हाका कळ्ळो की मजा म्हणून पेरंट्सांक न सांगता अर्दवरान येतले म्हणून हे भुरगे गेल्ले बुलेट बीन घेवन शेवटी केन्ना पेरंटिंगाचेरूय केन्ना ब्लड येता सो हांव सगळ्या भुरग्यांक युथांक सुद्दां व्हिडिओ पळया उदक हें सामकी उदक आनी उजो जे कडेन फकाणां करची न्हू म्हणटा तशी ढोपराभर आसलेलें उदक फूल मनीस बुडटा इतले जाले आनी तो फ्लो देंवना लागलो संबंद रात्र कुडकुडटा तांच्यांनी व्हिडिओ काडला उदक अक्षरशः व्हांवतालें भितर श्वापद आमी थंयसर अश्वला दिसता म्हणून थंयसरले थळावे लोक थंय वचना तेंचो टायम बरो आनी बाकीच्यो सगळीं हिस्र जनावरां खंयच्या जर टायम वायट आसलो जाल्यार आयज भुरग्यांक पळोवंक मेळचें नासलें आमकां सो हांव ह्या मुद्दम माध्यमांचो सगळ्यांक भुरग्यांक अपील करता आनी पेरंट्सांनी हो व्हिडिओ दाखोवचो जर म्हजो टायम वायट आसलो जाल्यार आयज हांव वेगळीच गजाल सगळ्या साखळेकार मी पळयतले आसलेले सो उदका कडेन प्लीज पावसान जें उदक सगळ्यांक हे निसर्ग सैम जो उलो घडटा तरी भुरगे निर्वसनी म्हणून हें वेगळी गजाल जाल्यार व्यसन करून भुरगे वता आनी नाका आसलें आमी जाल्लें पळयता सो प्लीज आपल्या जिवाची काळजी घेया आपुणूच सगळो आपलो भाग्य विधाता आसता मागीर आमी सगळी यंत्रणा हेंकां तेंकां दोश दिता आनी रियली थँक्स टू चिमुलकर फर्स्ट पारोळकर फर्स्ट तशेंच श्रीपाद गांवस आमचे फायर डिपार्टमेंटाचे तेंच्यांनी आपूण विट्टी त्या गांवचे केरी गांवचे आसा आपणाक चोर वाटो सगळं खबर आसा म्हणून सकाळ रातचे 12 गेले ते 6 पर्यंत ह्या आपूण स्वता जागतीन तेंच्यांनी सगळें लक्ष घातलां ऑनरेबल CM सर ऑफकोर्स तांच्या शिवाय हें इम्पॉसिबल आसलें आनी थँक्स पण परत एकदा भुरग्यांनो प्लीज हांगा आवयो बापोयंचें कितें जाता पळय तें आयज हांवें अनुभवलां मेंटल स्थिती मरणाकाळ जाता पिशें जावपाची जाता प्लीज अशें करूं नाका देव बरें तुम्ही पळयतात GNH